नमस्कार आणि येवकार. आयज म्हाज्या बरोबर एक स्पेशल भुरगो आसा. तो स्पेशल कारण तो ह्या वर्सा ताणें एस.एस.सी. पास जालो. आतां कोण म्हणटले एस.एस.सी. पास जावप हें स्पेशल कितें आसा? कारण ताज्या कम्युनिटींतलो हो सगळ्यांत फर्स्ट एस.एस.सी. पास जावपी भुरगो. गणेश पवार ताचें नांव आसा. आनीक तो कातकरी समाजाचो आसा. कातकरी समाज हो मालपें पेडणे आनी निरंकार फोंडे अशे 2 जाग्यांचेर तांचे कॉलनीज आसा. आनी ते कितलेशेच वर्सां पासून फाटली कितले डॅकेड्स ते गोंयांत रावता. पयलीं ते वेगवेगळ्या जाग्यांनी भोंवताले. आतां एक स्थायीक जाल्ले आसा निरंकार आनी मालपें हांगा. आनी ह्या कम्युनिटींतलो सगळ्यांत पयलो शिकपी भुरगो, एस.एस.सी. पास जावपी भुरगो आनी फर्स्ट जनरेशन ते शिक्षण घेता. हाजे पयलीं तांचे खंयचेच कोणेच पेरंटांनी शिक्षण घेवं नाशिल्लें. हो गणेश फर्स्ट एस.एस.सी. पास जावपी भुरगो आमचे बरोबर आसा. ह्याच वर्सा ताणें एस.एस.सी. केल्ली आसा. सो वेलकम गणेश. तूं एस.एस.सी. पास जालो, तुका कशें दिसलो? म्हाका खूप बरें दिसलें की मी एस.एस.सी. पास जाल्यार घरच्यांना पण खूप आनंद झाला कित्याक कारण जालो? की 10वी पास केली मी. तेका लागून त्यांना पण खूप आनंद झाला. माझे भाव शिकताले त्यांना पण तुजे भाव कितले आहा आतां? 2 जाण 2 दोग जाण भाव आसा. ते कितें शिकता? आता 10वी जात. आतां 10वीक आसा दुसरो भाव. दोग जाण भाव आसा 10वी? हय. ओके. आनी तूं हें शिकपाक हांगा पर्यंत पावपाक तुका कितें त्रास सोंसचे पडले? कितें स्पेशल एफर्ट घालचे पडले काय सहज तूं 10वी पास जालो? तूं कसो तूं खंयच्या स्कुलान वता हरशीं? मी विकास हायस्कूल वडपे विनोडा ह्या स्कुलात शिकले 10वी पर्यंत. 10वी पर्यंत. पयली ती 10वी पर्यंत त्याच स्कुलान शिकलो? हय. काय 5वी ते 10वी पर्यंत? 5वी ते 10वी. बरें. आनी तुका ह्या स्कुलान भितर स्पेशल कितें हेल्प केलें टिचरांनी तशें कितें अशें? टिचरांनी स्पेशल म्हणजे क्लासी दवरलेले इवनिंग टाईम. तुजे खातीर स्पेशल क्लासी घेताले? हय. तुका एकट्या खातीर? ना सगळ्यांक. सगळ्यां खातीर आसताली. हय. पूण तुजें स्पेशल हें आसतालो. हय. तुका अटेन्शन दिताले स्पेशल टिचरी. कितें शिकयताले? तुका कितें डिफिकल्ट लागतालें सगळे सब्जेक्टां भितर? सगळ्यात इंग्लिश लँग्वेजच कठीण जाताली पयली. फक्त असे वाचपाक येयना अशें कांयतरी. इंग्लीश वाचपाक त्रास जाताले. तेका लागून क्लासी टिचरी खूब घेत. सो इंग्लीश टिचरीन तुका हेल्प केलें. हय टिचरी. आनी बाकीचे सब्जेक्ट तुका इजी जातले. बाकीचे सब्जेक्ट इजी असले पण इंग्लिश लँग्वेजच जड वता. ओके. सो तुवें स्पेशल एफर्ट घातले इंग्लीश शिकपा खातीर? हा. टिचरीन तुका हेल्प केलें? टिचरीन खूपच हेल्प केली म्हाका. ओके. आतां तुजें फ्युचर कितें? फुडें तुका कितें करपाक सोदता? बी.ए. बी.ए. करपाक सोदता. बी.ए. करता. आतां सद्याक तुवें एडमिशन खंय घेतलां? आतां गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी पेडणे. गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी पेडणे. हय. कितें आर्ट्सान? आर्ट्स. हिंदी. कसले सब्जेक्ट आहा? हिंदी, हिस्ट्री, इंग्लिश, मराठी, इकॉनॉमिक्स, इको. पूण आतां हें सगळें इंग्लिशींतल्यान जाता. हय तर तुका सगळे डिफिकल्ट जायना अंडरस्टँड जावपाक? जाता पण मागीर रिडींग करता घरा कडेन. घरा कडेन वचून वाचता. हय. मागीर घरा कडेन तुका कशें एटमॉस्फियर मेळटा वाचपा खातीर, शिकपा खातीर तुका पेरंट्स तुजीं तुका हें करतात, हय. शिकपाक प्रमोट करतात, हय. शीक म्हण म्हणटात. फ्रेंड शाळेत असे वाचूक हे करतात मदत. फ्रेंडूय मदत करता? हय. कळना ना ते परत रिपीट करून सांगतात. टिचरीन सांगना सांगतात तेव्हा. मागीर तुजे क्लासमेट्स? हय क्लासमेट. हां हां ते तुका हेल्प करता. हय. ओके. सो तुका स्कूल आवडटा? स्कूल. आनी तुका बाकीचे भुरगे तुका आवट ऑफ यू वचून हेल्प करता शिकपा खातीर हें करता, सो ती बरी गोश्ट. आनी आफ्टर मागीर बी.ए. करून मागीर तुजें कितें कितें ऑब्जेक्टीव कितें कितें करपा लायफान भितर? स्पोर्ट्स. पुलीस स्पोर्ट्स. पुलीस जावपाक सोदता? हां. ओके. पुलिसीन वचपाक सोदता. हां. गूड. सो बाकीच्या भुरग्यांचें कितें आसा? कितलीं जाण भुरगीं शिकता तुज्या हातून भितर? 10.
10 जाण शिकता हां कितले व्हडली बारीक हां पहिली ते 10वी पयली ते 10वी पर्यंत 10 जाण आसा हे टोटल आनी अशे भुरगीं आसा जे चिंतना स्कुलान वचना अशे भुरगीं आसा अजून काय सगळीं स्कूल भुरगीं स्कुलान वता सगळीच वयतात सगळी सगळीं स्कुलान वता खंयच्या एक हां 6 वर्साचे सगळं सगळीं वता खंयचे त्या स्कुलान वता काय आनी वेगळे स्कुलान वेगळी आनी वेगळे स्कुलान वळपे प्रायमरी वा मालपे प्रायमरी स्कुलान 4थी पर्यंत चवथी पर्यंत आसा हां आनी तांकां थंय टिचर्स बी बरे बरे ट्रीट करता बरे बरे हय बरे करता बरे हेल्प करता शिकवता. सो तुमकां शिकपाची हें कोणी हें केली तुमी शिकपाक जाय म्हणून कारण तुजी कम्युनिटी भितर कांयच पर्यंत कोणी स्कुलान गेलो नाशिल्लो ना. सो तुका फस्ट टायम जेन्ना स्कुलान गेलो तेन्ना तुका कशें दिसलें याद आसा तुका पयलीं जेन्ना फस्ट टायम स्कुलान गेलो तो फस्टाक आसतना हां तो आई बाबानच धाडलेला वचना जाल्यार मारून धाडटले शाळेत हां टिचरी सांगा रोज डेली शाळेत येवपाचें स्टार्टिंगेक तुका स्कुलान वचचें दिसनाशिल्लें पयलीं वाज येतालो स्कुलान वचपाक हय हां कारण ते शिकपाक ते वेगळे वेगळे विशय हे ते आवडनाशिल्ले आवडटा मागीर ती गोडी तयार जाली हय शाळेन नंतर डेली स्कुलान हळू हळू करून मागीर एवरी तो स्कुलान मागीर चुकयना जालो आनी तुका स्कुलांतल्यान आनी कशे तरेचे हेल्प मेळ्ळें स्कुलांचें तुजे कडेन पयलीं बर्थ सर्टिफिकेट बी काय नाशिल्लें दिसता म्हाका कांय मागीर कशी दाखलो कसो मेळ्ळो स्कुलान तशेंच बसयलेले अशेंच हां आधार कार्ड आधार कार्डाचेर बेजीचेर स्कुलान बसयलें हय स्कूल म्हणजे बर्थ सर्टिफिकेट नाशिल्ली नासलें. आतां बर्थ सर्टिफिकेट मेळ्ळी हय आतां आसा तुजे कडेन बर्थ सर्टिफिकेट हय मेल्ली मेळ्ळी केन्ना मेळ्ळी हाटीन 1 वरात जातलें सो बर्थ सर्टिफिकेट तुका आतां जस्ट 1 वर्स पयलीं मेळ्ळ्या हां आनी कसले कसले डॉक्युमेंट तुका आतां मेळ्ळे आतां आधार कार्ड हालीं सबंद डॉक्युमेंट केली सो पयलीं काय लास्ट इयर पर्यंत तुजे कडेन कसले डॉक्युमेंट नाशिल्ले कसलेंच नासलें फक्त एक आधार कार्ड फक्त एक आधार कार्ड आशिल्लें हां सो आतां एक एक करून आतां तुमकां एक एक डॉक्युमेंट मेळपाक लागला हां इवन वोटींग रायट्स सुद्दां म्हाका दिसता फाटल्या थोड्यांक मेळ्ळे ऑलरेडी इलेक्शन कार्ड मेळ्ळें सो तुका कशें दिसता आतां आपूण ह्या मेन स्ट्रिमा भितर येता बाकीच्या भुरग्यां बरोबर आपूण शिकता आपल्याक सगळे तरेच्यो आपल्याक वेगवेगळे फ्रेंड मेळटा तुका कशें दिसता अशें खूब बरें दिसता की फुडें आपुणूय बीन बाकीच्या भशेन आमी सगळे शिकतले आमी फुडें वतले बाकीच्या भशेन आमी मेन स्ट्रीम हातूंत भितर वतले नोकरी करतले सरकारी नोकरी करतले बाकीच्या भुरग्यांक तुका कितें सांगपाक सोदता तुजे बाकीचे जे तुजे वांगडचे आहा ताका कितें संदेश दिवपाक सोदता जे कातकरी समाजाचे भुरगे आहात तांकां आमी सांगता की पयली ते 10वी तरी शिकून हे करा 10वी तरी पास जाया नंतर शिक्षणाची आवड निर्माण करपा खातीर कितें करपाक शकता भुरग्यां भितर शिक्षणाची आवड निर्माण करपा खातीर तूं कितें प्रयत्न करतलो आतां तूं 10वी जालो तुजी जबाबदारी वाडली तुमच्या हाती भितर सगळ्यांत चड शिकलो तूं भुरगो तर तुजे कितें रोल आसा तूं कितें कशें बाकीच्या भुरग्यांक मोटिवेट करपाक सोदता शिकपा खातीर आनी कितें करपा खातीर अशें मी घरा कडेन आमचे पोरा तांकां मी शिकयता घरा कडेन स्कुलांतून बसता गायड करता बसता उलयता तांचे कडेन गोश्टी वाचन असो ABCD असो मेन घेतोय घरा आमचे आनी समाजा कडच्यान तुका कितें हेल्प जाय बाकीचे जे लोक आसा स्कूल आसा बाकी समाज आसा तांचे कडच्यान तुमकां कितें हेल्प जाय ज्या तातूंत तुमी शिकपाक शकतले आनी फुडें वचपा खातीर आनी कितें करचें कशें दिसता लोकांनी समाजान कितें करचें कशें दिसता सरकारान कितें करचें कशें दिसता सरकारान फक्त एकच हे करपाचें की आमच्या समाजातील पेडणे येथील आम्हाला फक्त जागा नाही सरकारी जागा नाही काय नाही
सो तुमी आतां जे रावता ती जागा तुमची ना, ना. तुमच्या नांवाचेर ना आनी प्रत्येक कडेन इवन रँटाचो सेम प्रॉब्लेम जाला की लोक येवन थंय तुमकां हें करपाचो प्रयत्न करता. सो बरे भशेन एक स्थायी घर तुमकां बांदपाक दिना. ना. आं सो अशे परिस्थितीन तूं शिकला जे जाग्याचेर घर ना तुजे कडेन कितें आसा तुमचें घर कशें आसा? लायट आसा घरा? लाईट टेम्पररी दिल्या. टेम्पररी आसा? हां. आसा काय गेली? दिल्या. सद्या टेम्पररी दिल्या. पण इतले वर्सां तूं दिव्याच्या उजवाड्यान शिकतालो काय लायट आशिल्ली? पहिली लाईट नसली. पहिली असे दिवो दिवो देवळ आणि आता लाईट हा. आता लाईटीर ओके. सो आतां एक सुविधा तुमकां मेळटा. सो हे आतां जे नवी पिढी आसा, नवे तुमचे फाटले जे भुरगे आसा तांच्यांनी आतां शिकपाकच जाय. शिकपाकच जाय. आनी सरकारान तुमकां सगळ्यांत मेन तुवें सांगल्या भशेन तांची घरां, कारण हो जो समाज आसा तांची सगळ्यांत व्हडलो जो प्रॉब्लेम आसा तो म्हणटा तो तांकां आयज पर्यंत स्थायी घरां ना, तांकां रावपा सारकी घरां ना. सद्या टेम्पररी अशी तेंची घरां आसा आनी तांकां प्रत्येक खेपी ह्या जाग्या खातीर तांकां खूब प्रॉब्लेम फेस करचे पडटा. आनी ते जो पर्यंत तांकां पर्मनंट घरां मेळना तो पर्यंत तांचो विकास जावपाक शकना. आनी ताजे खातीर हें सरकारान जाता तितले बेगीन हो प्रॉब्लेम तांचो सॉल्व करचो. आतांची पिढी आसा ती शिकपाक तयार आसा आनी ती शिकून फुडें सरता ही एक बरी गोश्ट मेन स्ट्रीम भितर येता आनी आपले नशीब आपलेंय बदलता आनी देशाचें आनी गांवाचेंय हें ते हाजे फुडें बदलतले आनी एक भारताचे बरे नागरीक म्हणून ते फुडें येतले हातून अजिबात दुबाव ना. हांव गणेशाक खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी तो जाता तितले बेगीन BA जावचो आनी एक मोठो पुलीस ऑफिसर जावचो अशी आमी इच्छा व्यक्त करता. पळयत रावात डिजिटल गोवा.